गोवन वार्ता लाईव्हच्या यूट्यूब चॅनलला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन दाबून लेटेस्ट व्हिडिओचं नोटिफिकेशन मिळवा। वाडी कांदोळी इथलं एक घर CRZच्या कक्षेत येत असल्याचा दावा करून जमीनदोस्त करण्यात आलं होतं। मात्र या संदर्भात नाईक कुटुंबियांनी पत्रकार परिषद घेऊन सरकारवर गंभीर आरोप केलेत। पाहुयात नाईक कुटुंबीय काय म्हणतायत। ते आमचेच जाल्ले आणि हांव ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण इतलोच की मिस्टर आग्नेल फर्नांडीस जो आमचो एक्स MLA ताणें आमचेर आरोप केला की आमी लँड ग्रॅबर्स, म्हाजो बापूय गुंडा, तें नांव दयानंद नायक, तो गुंडा, आमी लँड ग्रॅब केला आनी तो कितूनच ना म्हणून। ताचेर आमी आयज वीथ प्रूफ आमचो स्टेटमेंट दिता आनी ताका लागून दिता। To tell Mr. Agnello, our ex-MLA, that we are not robbers, nor land grabbers, nor my father is gunda. तो जशें सांगता की दानू गुंडा तो लोकल गुंडा खंय इज अ गून म्हटला तेणी, तो खंय लँड ग्रॅब करता। आतां हांव सांगपाक सोदता द प्रॉपर्टी बेरिंग सर्वे नंबर्स 129/5, 129/6, 129/1 have been in peaceful possession and enjoyment with our family, माझ्या आज्याच्या नावार from liberation of Goa, and my grandfather's name is duly recorded in survey records as occupant of 2 properties and tenant of 1 property bearing survey number 129/5 till date। तुम्ही हे पळोवपाक शकता, हो 5ाचो आमी हांगासर टेनंट म्हणूं लागल्या, जे घर तेच्या डेमोलिश केला पळय तें, आनी हे बाकीचे हेजेर तो ऑक्युपंट म्हणूं लागला। हे 9 आमी हांगा मुनकार म्हणूं लागल्या, हे 6 तुम्ही पळोवपाक शकता हांगासर आमी ऑक्युपंट म्हणूं लागल्या, कृष्णा मुकुंद नायक, आनी हो 1 the said João Custodio Fernandes nor his any family member ever showed up their presence in this said property। तो म्हणटा त्यो प्रॉपर्टीज तेंच्यो जो जुआव कुस्टोडियो फेर्नांडीस आसलो तेज्यो म्हणून, तेंचो कोणूच हांगासर केन्नाच येवंक ना। In 2004, one Mrs. Joan D'Souza, who happens to be the sister of our current Sarpanch, Mr. Blaise Fernandes, filed civil case against my grandfather and my family through a power of attorney, which allegedly was executed in Bombay for declaration and permanent injunction against us, which was dismissed by the Honorable Court in 2009। तो म्हणटा की जी नन जी कोण आसली तेणी नांव घेतला पळय, तेणी आमचेर CRZन केस घातलेली म्हणून, पूण ही केस मिस्टर ब्लेज जो आतां आमचो सरपंच आसा कांदोलीमाचो, ताच्या भयणी घातलेली ही केस परत अटर्नी करून। दुसरें, in 2007 was the said Joan D'Souza, sister of Blaise Fernandes, power of attorney holder, not the nun as said by Mr. Agnello in his statement, who filed complaint against my grandfather with respect to house number 425 situated in 129/5 night club named Vanilla belonged to Mr. Agnello Fernandes, ex-MLA, and not anybody else, as all the permissions are taken in his name। तुम्ही पळोवपाक शकता जे 129/1 असले तितून मिस्टर आग्नेल फर्नांडीसान आपले नाईट क्लब घातलेले, बार एंड रेस्टॉरंट घातलेले, आनी ताचेर लोकांनी कानोळच्या लोकांनी मेळोन ते डेमोलिश केला, कारण थंयसर खूब इलिगॅलिटीज आनी नॉयज पोल्युशन सगळें चलतालें। आमी तेजेर कसलोच आरोप करूंक ना, तेणी थंयसर आमचे प्रॉपर्टीन आपणे घातलेले आनी तो चलयतालो ते म्हणटा आपल्या फ्रेंडाचे। पूण हांगासर तुमी पळोवंक शकता ही हायकोर्टाची ऑर्डर आसा 2007ची, तुम्ही पळोवंक शकता हायकोर्टाची ऑर्डर आसा। 2009 Mr. Agnello executed sale deed with Modelma Hotels PVT Ltd with respect to 129/1, आत्ता सांगला तो वनिला तेणी घातलेलो पळय तो पार्ट। And in the year 2010, Mrs. Joan D'Souza, as power of attorney, executed sale deed with Modelma, which are in respect to 129/5, 6, 1 part without our knowledge। तुम्ही हांव तुमकां दाखोवपाक सोदता, मिस्टर आग्नेल फर्नांडीस म्हणटा की ताणें तो जे मॉडेलमा जे आतां हे आसा पळय तांकां वळखना, ताजे मॉडेलमाचे सेल डीड नांव आसा। And whereas the part of the first part had entered into agreement dated 21/5/2001
with one Mr. Agnel Fernandez to sell part of the property and is under survey number 129/1 at measuring 500 square meters. तुम्ही पळोवू शकता ही 2009ची सेल डीड आणि ही मॉडेल वांगडा जाल्या. This सेल डीड इज विथ मॉडेल तुम्ही पळोवपाक शकता ही सेल डीड. आणि ताणें स्टेटमेंट असो केला की आपूण जे आतां जे कितें जाला पळय तांकां वळखना, जे बिल्डर आसा मॉडेल ताका खंय तें नांव वचून प्रोनावंस करूंक जायना. बट ही सेल डीड तेणी कशी केली, ताच्या हाजेर नांव कशें येयलें. तो म्हणटा आमी जय साळगांवकर मायकल लोबोचे बेश्टोच आरोप करता. बेश्टो आरोप करिना, ताचें नांव घेतलां तें कारण फक्त इतलेंच की ताचें नांव सेल डीडीर आसा, ताचें नांव ते वनिला लॉन्च ताचें म्हणून आसा. तो म्हणटा नानान सगळें केलां. ती देवाची भक्त आसली, तिका पयशे नाका आसले, पयशे जाय आसले ते हेका. Harassing us to do settlement and agree to their terms and leave our ancestral home wherein my grandfather late Krishna Naik was born and whose name is given to the village road. आमचो जो रोड आसा ताका म्हाज्या बापायचें नांव दिलां एज अ हॉनर सरपंच, कित्याक तो एक्स सरपंच आसलो कानोयचो. द हावज इज मोर देन 100 years. तुम्ही मागीर पळोवपाक शकता आमचें घर आसा तें 100 वर्सां तरी वयर आसा. एंड वी आर नीज गोंयकार्स. एवरी इयर गणेश आयडल्स आर केप्ट in front of our house, hence we will not go from here. Model should go from here. हांव म्हणटा हांगासर तुम्ही फाटल्यान पळोवपाक शकता, हांगासर आमचे वाड्या वयले 10 जाणांचे गणपती हांगासर येता. तेन्ना आमचे हे इतल्या वर्साचे दायज आमी सोडून कशी वचची. आनी एक हांव सांगपाक सोदतां म्हाज्या बापायचेर. ताणें लँड ग्रॅबराचो टॅग लायला. लँड ग्रॅबर तो कित्याक म्हणटा हांव नको, बट तो जर तर म्हाजो बापूय लँड ग्रॅबर आसलो जाल्यार तेज्या नांवान खूब प्रॉपर्टी आसपाच्यो. ताच्या नांवान प्रॉपर्टी ना. तुम्ही सोदूं शकता, कानोयेन कोणाकूय विचारूं शकता तो गुंडा काय कोण पळय तो. दुसरें, तेज्या नांवान जर तर तेणी जर तर लँड ग्रॅब केल्लें जाल्यार तो हांगासर झगडचो नासलो, लिगली वचोन सगळें करचो नासलो. इतली वर्सां 2004च्यान तो झगडचो नासलो जर तर तो गुंडा आसलो आनी हांगासर दादागिरी करतालो आनी लँड ग्रॅबर आसलो. आमची कोर्ट सद्या सिवील सुटान सिविलान मॉडेलमा हॉटेलान आमचेर सिवील सूट घातल्या. ती चालूच आसा. तरी आसतना तेंच्यांनी सगळें केलें. सिवील थंयसर चालू आसतना ते आमचेर CRZान गेले, फुडें एनजीटीन गेले, आमचें डेमोलिशन तेंच्यांनी घातलें. आतां मुणकाराच्या घराचेरूय येयला, ते तोय पार्ट ते डेमोलिश करपाक सोदतात. आसाय कारण आमी आमच्या MLA कडेन गेल्ली, आमच्या मिस्टर मायकल लोबो कडेन गेल्ली. तेन्ना तेणी आमकां कसलोच तेणी सांगलें सपोर्ट करता म्हणून. सपोर्ट करता तुमकां CMA कडेन व्हरता म्हणून. आदले दीस जेन्ना येवपाचें आसलें पळय तेन्ना 2 तारीख आख्खो दीस तेज्या ऑफिसान 7 घरा येयला. हांव आनी म्हजी भयण आसली. तेजे पयलीं हांव डॅडीकूय घेवन गेल्लें, बट तेणी कसलोच हें दाखोवंक ना. तेणी थ्रू पंचायत कसलो हेल्प करूंक ना. पंचायत दिसा कोण ना, सरपंच ना, आमचो वॉर्ड मेंबर बसून ना. वॉर्ड मेंबराक पंचायतीन आदले दिसा दॅट इज ऑन 2 ऑगस्ट खबर आसली की आमचें डेमोलिशन जावपाचें आसलें. धर्मेन कांदोलकर. तेन्ना तेंच्यांनी आमकां एका उतरान बसून सांगूंक ना की बाबा तुमच्या फाल्यां डेमोलिशनाक येतलें म्हणून. 2018 आणि त्याने तलादीन सांगला की आम्ही सगळे एक्सटेन्शन केलं आता 18 ते तुम्हीच पळया आणि तुम्हीच प्रूव करा की आम्ही खरें तुमकां दिसता जाल्यार पळया की आम्ही 18 कितें तरी केलां. इवन आमच्या ह्या घराचेर तेंच्यांनी फाटलो पोर्शन आमचें एक्सटेन्शन म्हणून सांगला आसा आणि ते आतां फाटलो पोर्शन डेमोलिश करपाक मागता. पूण तुजें जें घर आसलें खंयचें तें घर 129/5 आसलें, जे त्या दिसा डेमोलिश केला पळय. केन्ना बांदलें? माझ्या लग्ना पयली पासून बांदलेले ते. तेन्ना हांव थंयच 88 90s. 88 तेंच्यांनी पयलीं ओल्ड ते आमी 2007 तो म्हणटा डेमोलिशन केल्लें म्हणटा पळय, ते पार्ट केल्लो डिमोलिशन, व्हेरी स्मॉल पार्ट डिमोलिशन केल्लो. सो ते कितें म्हणटा आमी 2017 परत रिकन्स्ट्रक्शन केलें. आनी एक मिस्टर आग्नेलो जे म्हणटा एका रातीन घर बांदलें. हांव विचारपाक सोदता एका रातीन घर बांदूंक जाता? ते बी कन्स्ट्रक्शन ऑफ अ सिमेंट हावज एका रातीन जाता. आनी तो म्हणटा आपूण सरपंच आसलो आनी आपल्याक खबर आसली इलिगल म्हणून. ताका खबर आसली इलिगल म्हणून जाल्यार तेणी आमचे टॅक्स कशे घेतले घराचे, परमिशनां कशी दिली. इतली वर्स आयज मेरेन टॅक्स कसो घेता लोक घेता.
ही मुनकर केस आसा तरी आसतना ते म्हणटा मुनकार केस चालू आसून बसून फाटलो जो आमचो एक्सटेंशन आसा तो आफ्टर 1981 कित्याक ते कॅडेस्ट्रल प्लॅन जो 75 आसलो तेजेर सगळे हें करता. तेन्ना आमचें एक्सटेंशन नासलें म्हणून ते म्हणटा की आमी एक्सटेंशन केला, प्लॅनार ना म्हणून. 70 तुम्ही आमचो थंय आमी अजून टॉयलेट बसून आमच्या घरान बांदूंक ना म्हणटकूच तुमी चिंतूं शकता की ते कितले आदले आसतले. जर ते आमी कितें आतां केलें जाल्यार एक टॉयलेट तरी आमी आमच्या घरान हाडटली आसली. ते आमचे जावन आमचो टॉयलेट वचून फाटल्यान आसा, भायर आसा. आतां तेंच्यांनी आमकां सारकीच ब्लॉक करून उडयला. तुमी पळोवपाक शकता हांगासर पत्रे चालू केल्या ते फाटल्या चाराय वाटेनी आमचे पत्रे आनी आमचे सारके वारें म्हणटा पळय जो सगळें ब्लॉक करून दवरला तेंच्यांनी. डिमॉलिश केला पळय ते सगळे पार्ट तेंच्यांनी कवर केले फेन्सिंग करून. आणि आमी ऑलरेडी पंचायतीन एक कंप्लेन दिली पण तेंच्यांनी शेनवार आयतार रात दीस काम केलें. आमी पुलिशेकूय कंप्लेन दिल्ली, पुलिशेनूय आमकां कांय येवकूच ना, म्हणजे येयले पण आमकां कांय हें करूंक ना तेंच्यांनी. येयले आनी गेले. आमी सॅटर्डे फ्रायडे कंप्लेन दिल्या ते आयज इन्स्पेक्शन केलां पंचायतीन. सो तेंच्यांनी सांगलां आमी कितें प्रोसिजर आसा तो करता म्हणून सांगलां सरपंच. हेजी पंचायतीची फ्रायडे हें आसली की स्टॉप द वर्क. तांकां टू स्टॉप द वर्क बट तेंच्यांनी आयकलें ना. आमी तांकां कितलें सांगलें दाखयलें तेंच्यांनी आयकलें ना. आमी पुलिसाकूय फोन मारलो, ते पुलिसूय आमी म्हणटा आमी कांय करूं शकना. तेन्ना तेंच्यांनी सगळं काम चालू करून बाय संडे फूल पॅक केलें. आनी इवन आमचे मोडला म्हणटा आमी बांदलेले पळय आमच्या घराचे तेंच्यांनी लोकांड न्हू कांयच दवरूंक ना. पत्रे बित्रे सगळे खाटी बिटी बऱ्यो सगळे तेंच्यांनी व्हेले. बऱ्यो खाटी आसल्यो त्यो तेंच्यांनी डेमोलिशन केले, चोरून सगळे व्हेले. येवंक ना. आपूस सारको दाण वगैरे लावलो ते हातूच लाव नाका रापूसाक लायट आहा ते मोडपाक. थंय हो मामलेदार आहा ते कलेक्टर आहा CR झेडाचे मनीस आहा हो सांगता मोडा रे मोडा. आणि ते तेंच्यांनी CR झाडाच्या फुड्यान तेंच्यांनी फेन्सिंग करपाक हय सुरू कॉमेस केलें. केलें. तेन्ना आमी तांकां विचारलें सर आमचे मोडटा तुमी आनी ते फेन्सिंग करता तुमच्या फुड्यान. तेंच्यांनी सांगलें आमकां तुमी कंप्लेन दिया म्हणून. मागीर आमी एक्शन घेतात. तो पर्यंत तेंचें सगळें जालें करून. म्हणून ह्या तो मोडला एक्चुअली ऑर्डर NGTची एक्झिक्यूट करूंक जाय आसली पण जो CR झेडाचो ऑफिशियल येयलो तेजे कडेन NGTची ऑर्डर नासली ना. आपली खुदची CR झेड तो फक्त एकूच तलाटीचो रिपोर्ट घेवन भोंवतालो तो 2017 तेणी हें करून दिल्लो. आनी हांगासर तो म्हणटा आपणे लोकला कडेन इन्क्वायरी केली, इन्स्पेक्शन केलें पण आमकां तेजें कांयच भनक ना. तो केन्ना येवन तेणी कसलो सायट इन्स्पेक्शन केलां आमकां कांय खबर ना. आमकां तरी काय विचारूंक ना. फाटल्या दिसांनी तेंच्यांनी तेंचे मनीस हाडले आनी आमचेर दाणे बिणे मारून आमची झगडी जाली जानेवारी 27. आनी थंयसर आमकांच क्रिमिनल चार्जीस लायले. आमचे लोक नासले न्हू येयल्ले तेन्ना जाल्यार आमकां ते मारतले आसले त्याच दिसा. इतली गुंडा बिंडा तेंचे आसले. पूण आमच्या गांवच्या लोकांनी येवन आमकां वाटयले. तर तेंच्यांनी गांवच्या लोकांचेर आनी आमचेर क्रिमिनल केस घातले. अटेम्प्ट टू मर्डर चार्जीस लायले आमचेर. कित्याक हॅरेसमेंट आमकां हो कित्याक आमी वचना म्हणून. आनी जेन्ना ते आमचे कडेन उलयता ते सांगता आमकां आमी ह्यो केसी फाटीं घेता तुमी सेटलमेंट करा म्हणून. म्हणजे आमकां इतले त्रास अशेंच की न्यूज गोंयकारांनी हांकां अशेंच दिवपाचें आनी वचपाचें नाजाल्यार तुमचेर केसी क्रिमिनल सगळे ते घालीत रावतले आनी आमी सोशीत रावपाचें. आतां आमची ऑर्डर आनी कोणाचोच ना. तेन्ना आमी कितें करचें हें लोकांनीच आमकां सांगचें. आमकां फक्त आमी कितें तुमचोच करचें? आदार जाता. आनी आमी कांयच चिंतूं शकना जाल्यार काय कितें आमी आमचें घर सोडून वचपाचें अशी ते आमचेर सद्या हे हाडलेलें आसा. सगळे वाटेन तेंच्यांनी प्रेशर हाडलेलो आसा. जे एकूच हें घर आसा आमचे कडेन आतां रावपाक. आतां आनी एक सांगूं शकता की म्हजी आती तुमी पळोवपाक शकता. तिजी एजी तुमी पळोवपाक शकता. तिज्या टायमा वयले सगळें ती तुमकां सांगतली. तिज्या टायमा वयले आसून सुद्दां तेंच्यांनी कितें केलें तिजी वर्सां पासून ती तुमकां सांगतली. कृष्णा नायकाचें चेडूं व्हडलें. म्हाज्या फाटल्यान ही 4 जाणां म्हाजी भयणी, एक भयण आनी 3 भाव. म्हणटकीर ते हांव पयर हांवें तें आयकलें आनी म्हाका कितें जालें सारकें आग्नेलोचें. हांवें वाचलें म्हाज्या मोबायलार येयलां पळय तें. आनी म्हाका पांयांसून म्हाका कितें जालें की म्हाजो भाव आनी म्हाजो बापूय आमी केन्ना आमी पासून आतां दिल्ल्या घराक पासून बरीं आसा. केन्नाच आमी कोणाचेर ना. आमी सारकीं उलयता आनी सारकीं म्हणजे खरें उलयता कितें तें. आनी आमकां कोणाचें कितें तें ना. आनी हेचें आयकलें आनी म्हाका हें जालें की म्हाका आतां तेचे कडेन वचोन कितें तरी तेचो न्याय मागोवचा. अरे बाबा तूं आमचेर कितें तरी आमचें वायटपण तुजे कडेन आसा. आं कित्याक आमकां अशें केलें तुवें. तुका जाय जाल्यार घर तूं कितें तें करचें आसलें तें तेचें मोडलें. आं तें बी हांव ल्हान आसतना बांदलां न्हू. दुसरें गोठो तो आमचो.
तो पासून हांव ल्हान आसतना हांकां कांय खबर ना भुरग्यांक म्हाज्या या आं आनी तें आतां मोडलें म्हणून हांव ताका जा विचारूंक म्हणून आतां म्हटलें म्हाका मातशें व्हरा गो थंयसर आनी हांव कितें तरी म्हटलें सांगता कितें तरी जावन दी तुजें आनी म्हाज्या बापायक पळय तेणी चोर म्हटलो म्हाज्या भावाक चोर म्हटलो येदें व्हडलें रस्त्याक नांव आहा म्हाज्या बापायचें आं बापायन म्हाज्या सोसायटी चलयली सरपंच पंचायतीन हें केलें अख्ख्या गांवांक तेणी हेल्प केला पयलो आं आनी आतां तो मागीर स्कूल चलयलें आनी हे खंय असलें आतां म्हाज्या बापायक चोर आनी आमी रॉबर्स बी म्हणुच्या आमी रॉबर्स आमकां एक चुड्याक पासून कोणाक आमकां नाका म्हाज्या आवयक आसलें आमकां तेंच्यांनी सांबाळ्ळें आई हे मातशें पळय गे आमी हांगा ना म्हणून आईन सांबाळ्ळें म्हाज्या आज्याच्या वक्ता वयले पासून तें आतांचें न्हू म्हाजो शापाय पासून आमी शापायक हांव ल्हान आसतना केन्ना तर पळोवंक ना सारको आजयेक पळयली हांवें हांव ल्हान आमचे 54चे तरी नांव आसा म्हणून तुमी तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आगो हे काकुल्याचें बाट आनी दुसरी गोश्ट कितें काकुल्यान सांगलें आमकां दादान कोण श्रीधर काकुलो हांव ल्हान आसली पाडूक सद्दां येतालो तेन्ना तेणी गोठो पळयला तें बांदता तें मागीर तेच्या भुरग्यांनी पळयलां मोहन काकुलो म्हाज्या वांगडचो आसतलो कित्याक हांव तेच्या हेका बी गेलें मुंजीक बी हांव गेलें म्हणजे आमकां खबर ना तो भाटकार आनी आमी मणकाऱ्या म्हणून आमी अशें केन्ना वागोवंकूय ना आनी आमकां येत ना कित्याक घर आमच्या बापायन बांदलां येदें व्हडलें आनी तेणी सांगलां कितें आमकां श्रीधर काकुल्याक अरे कृष्णा कित्याक भियालाय रे हे मोड्डे आनी व्हडलें माळयेचें बांद रे म्हाजो हेत दिता तुका म्हाज्या फुड्यान तेणी सांगलां बापान मागीर तें आयकलें आपले कडेन काय इतकें हांव मनान अशें म्हटलें बापूय म्हणटा दादा सांगता बापान मागीर म्हाज्या हें बांदलां तेन्ना तेणी सांगतकू बांदलां हें आनी फातराचें बांदलां आनी आमकां केन्नाच ऑब्जेक्शन हाडूंक ना कोणीच हाडूंक ना तेज्या भुरग्यांनी हाडूंक ना पाडूंक एका म्हयन्यान येताना आमी वयतालीं केन्नाच आमकां कितें हें दिवंक ना हे आतां पळय तेंच्यांनी ते दिसा आमचे मोडले पळय तेन्ना सोमतेच विथ इन फ्रंट ऑफ ऑफिशल्स दे स्टार्टेड पुटींग द सिमेंट पोल्स एंड ऑल ते दिसा आमी व्हिडियो केल्लो आमी पुलिसांकूय सांगलें ते म्हणटा तुमी पयलीं कंप्लेन करा मागीर आमी एक्शन घेतली आमी कंप्लेन केली बट हे आतां 99 कंप्लेन केल्ली तेन्ना फेन्सिंग केला पळय ते कोणीच एक्शन घेवंक ना आयज आमी फ्रायडे कंप्लेन केल्ली तेन्ना सरपंचान इन्स्पेक्शनाक काडलें पूण तेंच्यांनी ते मेरेन सगळें बंद केलें आयज तेंच्यांनी पंचनामा म्हणटा तो केला इन्स्पेक्शन केलां आनी आमी तेंच्यांनी थंय बरयल्लें आसा की कितें परमिशन आसा पळय तें तेंच्यांनी हाडून दाखोवचें म्हणून तेंचो थंयसर कोणूच ना तेंचो हा तो फक्त जे कोण बाउन्सर्स आसले आनी जे कोण काम करता पळय तेंचे कडसून तेंच्यांनी सायन घेवन गेला आमकां तेंच्यांनी कांय सांगूंक ना आमी जेन्ना विचारली तेन्ना ना आमी फॉलोअप करतले म्हणून ते गेले तेच्या कुशीक आनी जे घर आहा पळय 2017-2018 बांदलें न्यू कन्स्ट्रक्शन आनी बांदलेले तांकां तेंच्यांनी भिकडून कितें करून सेटल केलें तेंकां हें करून तेंकां हांगासरली काडली आनी ते थंयसर ते रावताले ते दिसा ते आमी पयलीं सांगलेलें ते मोडा म्हणून कित्याक ते CRZाक आसले आनी ते कोण हें वचोंक नासलें एनजीटीक आमी गेल्ली आमच्या 2 घरांक लागून 3 घरांक लागून आमच्या 3 घरांक लागून तेन्ना ते घर आमी सांगलें पयलीं म्हणा कित्याक CRZाची ऑर्डर ताका पयलीं लागता त्या घराक येल्लो घर आसलें पळय तें जे मॉडेलमानी घेतला ते थंयसर रावताले बाउन्सर रावताले तेंचे ते सगळे कॅमेरा बिमरा आसले तेन्ना आमच्या कोणीनूच आयकूंक ना आमी सांगलें तांकां ते मोडा आमी आमचें सामान तरी काडटा म्हणून जे वेल्युएबल ती एकटीच आसता बाबडी तिका घोवना तिचे चेडूं तिणी हांगासर दवरूंक ना बेश्टो भंयान ती सामान काडूंक बसून तिका दिवंक ना तेंच्यांनी ते दिसा आनी आमचे खाटी बिटी सगळें तेंच्यांनी डेमोलिशन केलें आमी भायर काडून दवरल्यो त्यो बसून तेंच्यांनी मोडल्यो इवन आमची झाडां आसली थंयसर ती सुद्दां झाडां तेंच्यांनी सगळे 3-4 डे हे घातले JCB घातले आनी सगळे क्लियर केले आनी आतां लेवल करून दवरला आख्खे प्लॉटाक CRZ ऑफिसरान केला आनी हेंच्यांनी केला ते आनी ते दिसा सगळे ब्लेम गेम चलताली CRZ ऑफिशियल्स म्हणटाले मामलेदाराक हें करा मामलेदार म्हणटालो आपले कडेन कांय ना CRZ ऑफिशियल कोण आसा तो हें पळयता आयज पंचायतीचें इन्स्पेक्शन आसलें हय आसलें सरपंच आसलो हय आयज येयल्लो सरपंच पंच सगळी फूल पंचायत हांगासर आसली सेक्रेटरी नो पूण हे आतां आफ्टर 1991 आमकां प्रूफ करा म्हणटा ते तेंची सर्वे कॅडेस्ट्रल प्लॅन आनी दुसरो सर्वे जाला तो डायरेक्ट 2003 जाला तेज्या मदीं ते प्रूफ करिना की आमी 1991 ते म्हणटा आमकां प्रूफ करा की तुमी बिफोर 1991 बांदला सो ते म्हणटात की आमी आफ्टर 1991 बांदला सो ते अंडर CRZ हितून येता आनी ते मोडचे म्हणून तुमी आतां 129/6 and 129/1
म्हणजे त्या जाग्यान आग्नेल एक एमएलएन वानिला घातलेले पळय ते आणि ते तेणे आपले म्हणून दाखवून कशें खंयच्यान तेजे जालें आनी कसो तेणी पाठ करून तो विकलो हेंकां ते बी आमकां कांयच खबर ना आनी केन्ना ती सेल डीड जालें हें बी आमकां खबरूच ना. आमकां जेन्ना हेंच्यांनी आमकां कोर्टान व्हेला तेन्ना आमकां कळ्ळां की हे सगळें विकलां म्हणून. तितून आमी ज्या जाग्यान आमी रावता आमची घरां आसा ते आमकां कांयच कळनासतना तेंच्यांनी सेल डीड केल्या हेंच्या बरोबर मॉडेलमा बरोबर पॉवर ऑफ अटर्नीच्या हेचेर विदाउट एनी भाडकार नासतना ते 129/6 and 129/1 म्हणजे त्या जाग्यान आग्नेल एक एमएलएन वानिला घातलेले पळय ते आणि ते तेणे आपले म्हणून दाखवून कशें खंयच्यान तेजे जालें आनी कसो तेणी पाठ करून तो विकलो हेंकां ते बी आमकां कांयच खबर ना आनी केन्ना ती सेल डीड जालें हें बी आमकां खबरूच ना. आमकां जेन्ना हेंच्यांनी आमकां कोर्टान व्हेला तेन्ना आमकां कळ्ळां की हे सगळें विकलां म्हणून. तितून आमी ज्या जाग्यान आमी रावता आमची घरां आसा ते आमकां कांयच कळनासतना तेंच्यांनी सेल डीड केल्या हेंच्या बरोबर मॉडेलमा बरोबर पॉवर ऑफ अटर्नीच्या हेचेर विदाउट एनी भाडकार नासतना ते 424/1 ओल्ड चाळ आसली तुमकां आमी फोटोग्राफ दाखयता ती एक डेमोलिश केला 2 घरां आमची डेमोलिश केला. हे करून दाखयता की अकॉर्डिंग टू द अपील मास्क काढ. फोर्थ पॅराग्राफासून हांव तुमकां वाचून दाखयता. तेंच्यांनी मेन्शन केला की वी हॅव हर्ड द लर्नड काउन्सिल फॉर appellant. She submitted that the appellant was Munkar occupant and is protected under the Goa Daman and Diu Munkar Protection from Eviction Act 1975. It was explained that Munkar's occupants were occupants with the permission of Bhatkar's original owners and they could not be evicted under the Munkarial law. NGT आम्ही घातली. आमी स्टे घेवपाक गेल्ली केस ती CRZ आसली CRZतल्यान आम्ही चॅलेंज केलं CRZ ची म्हणजे फर्स्ट हियरिंग केस फर्स्ट हियरिंगाकूच केस डिसमीस जाल्या आणि तेंच्यांनी हांगा मेन्शन केलां की जेन्ना डेमोलिशनाक येतले पळय तेन्ना तेंच्यांनी स्ट्रक्चर्स आयडेंटिफाय करचे आनी मागीर एक्झिक्यूट हे करचे डेमोलिश करचे बट तशें कांयच जावना. ते येयले आनी सोमते तेंच्यांनी मोडपाक चालू केलें. ती जायना बट जर ते आमकां बरें कितें दितात हॅरेसमेंट करपाक जायना. हांगासर ते म्हणटा आमकां वचा म्हणटात पळय आमी कित्याक वयची. हांव तेच विचारपाक सोदतालो कित्याक वयचें. ते भुमिपुत्रा केला ते कोणाक लागून केला. ते सगळे म्हणजे भायल्यांक तुमी भुमिपुत्रा करतात आनी आमकां हांगासरली मूळ गोंयकारांक काडून उडयता. आमकां आमचें तुमकां पयलीं चिंतून येयना. हांव विचारपाक सोदता आमच्या CMांकूय की नीज गोंयकारांनी दिल्ली जे पिपल आतां कोण हॉटेलां बांदतात तेंचे कडेन सेटल करून वचपाची सारकीच तुमी उमटून काडूंक सोदता आमकां. आणि हांगा आमच्याच कुशीक कितलेच CRZ इलिगल जे आत्ता पासून चालू आसलेले क्लब्स आसा हे आसा आतां मोडटा जाल्यार सगळ्यांचेच मोडूंक जाय न्हू. आमकांच कित्याक अन्याय. जेचे कडेन एक घर आमकां बांदतले जाल्यार आमचे कडेन येना आमकां इनकम ना आनी हे असल्या पॅन्डेमिकान आमचे सगळे भायर रस्त्यार उडयले इतले आमचो जे संवसार आसलो पळय तो करता न्हू. तुमी सगळ्याकूच कायदो करा कायद्यान मोडा. आतां आग्नेलाचेर एक रेस्टॉरंट आमच्या फाटल्यान बांदला 3 वर्सां लागना. तो तेजे आमचेरूच घालता की आमकां लागून थंयसर चोरयो जाता आनी ते बंद पडला. ते कित्याक बंद पडला आनी ते कितें पळय ते आमकां खबर ना बट ते आमकां इतलें खबर आसा की ते तेजें म्हणून. माझे घर मोडला न्हू तेच्या मातशें फुडें वयल्यान आतां माझे घर येताले सारके बॉर्डरीचेर 200 सो तेचे तरी भितर येता न्हू 200 आतां मोडटा जाल्यार तुमी सगळीच लायन मोडा न्हू. ती कित्याक दवरल्या आमी आनी ती आतां बांदलेली रोडाक आसा ते पळय विदिन 100 मीटर शॅलॉट कितें तरी नांव आसा पळय. पंचायतीनी तुमकां तलाट्यात कडेन OBCच्या हितून ते बी म्हाजें काम आनी कोणाचें काम म्हणून थंय गेल्लें आमचें काम आसलें म्हणून गेल्लें तेन्ना हांवें विचारलां म्हणून तेणी आमकां सांगलां आनी ते बी तो शुअर नासलो केन्ना पळय ते तेणी मागीर कन्फर्म करून आमकां सांगलें फाल्यां म्हणून. तेन्ना आमकां कळ्ळें. ताका लागून आमी पयलीं म्हणटा ती आमच्या MLA कडेन गेली तेन्ना तेणी आमकां कसलोच हेल्प करूंक ना.
पंचायतीन 3 दिसाची नोटीस काय ना काहीच नोटीस ना इन्फॉर्म बसून करून राज्य सरकारनं एका बाजूला घरं कायदेशीर करण्यासाठी विधानसभेत भूमी अधिकारिता विधेयक आणलं, तर दुसरीकडे CRZ उल्लंघनाच्या नावाखाली भूमिपुत्रांची घरं जमीनदोस्त करण्याचा प्रकार घडलाय. वाडी कांदोळी इथं नाईक कुटुंबियांचं घर पाडण्यात आल्यानं संताप व्यक्त होतोय. पाहुयात या संदर्भातील सविस्तर वृत्त. भूमिपुत्रांची घरं जमीनदोस्त, मग विधेयक कोणासाठी? भूमिपुत्र म्हणजे चळवळ भेटीची हे गोयकार रस्त्यावर बोलले पहिले पै परप्रांतीयांच्या मतासाठी राजकारण्यांची मिलीभगत. वोटिंग इलेक्शन एका लागून त्यांची गोरा बोलले आणि याची गोरा कोणते. वाडी कांदोळीत एक घर पाडण्यात आलं, त्यावरून किनारपट्टी भागातील लोकात संताप आहे. नाईक कुटुंबियांच्या पूर्वजांनी 1968 साली घराचं बांधकाम केलं. त्यानंतर 1983 साली पंचायतीकडून सर्व परवानग्या घेऊन घराची दुरुस्ती करण्यात आली. तरीही घर CRZ मध्ये येत असल्याचा ठपका ठेवण्यात आला. राष्ट्रीय हरित लवादानं बाजू मांडण्याची संधी न देता एका सुनावणीत बांधकाम मोडण्याचा आदेश दिला. बांधकाम जमीनदोस्त करण्याआधी 3 दिवस पूर्वसूचना देण्याचा आदेश दिला होता, पण CRZनं पूर्वसूचना दिली नाही असा आरोप अनुजा नाईक आणि पूजा नाईक यांनी केला आहे. आमच्याकडे 68च्या टॅक्स असा या घराचो जे मोठा आता चालू असा. हे 83चे पंचायतीचे लायसन्स आसा आणि बांदपाक घेतलेला रिसिप्ट आसा 1983ची. म्हणजे कशे मोडू शकतात ते? आमच्या भाटकाराकडसून दिल्लीकारांनी घेतला हे भाट आमकां कळना आसतना. हांव एक तांकां सांगूंक सोदता दिल्लीकारांक, ह्यान फुडें आमी तुमचे कडेन कॉम्प्रोमायज करचे ना. तुमी आमकां थंयच मारा आनी फाल्यां आमचो जीव गेलो जाल्यार सगळो ब्लेम तेंचो. मायकल हा भितर आमचो CM पासून भितर हा सगळे पयलींच जाल्ले. हे फक्त आतां दाखोवप जाला शो. हे दिल्लीकार आयज आमकां त्रास करता, फाल्यां तुमकांय हा. उठात. हांव कितलींच वर्सां जालीं ह्या घरान रावता. म्हाका रावपाक आनी घर ना आनी आयज येयला आनी तेंच्यांनी डायरेक्ट म्हाका मोडटा म्हणून सांगलें. म्हाजें बी सामान सगळें रस्त्यार येयल्लें आसा. आतां सगळें सामान येयल्लें पावसान ते आतां अशें करता आनी सगळें सामान आतां ते थोडे भायर काडला, थोडे भितरूच आसा आनी ते आतां सगळे दारां हे आसा सगळे म्हाजे घर आतां तेंच्यांनी स्टार्ट केले ऑलरेडी मोडपाक. आनी हे पळय नवे घर आसा ते मोडूंक पळयनात. ते हे दिल्लीकारांनी घेतलेले आसा. आमच्याहून आतां 18 बांदलेले घर हे आनी आमचे इतले पयलींचे घर. तुमी घराकूच पळोवन सांगा आमचे कितले पयलींचे घर पळय ते. आनी मागीर हे करात पळया तुमी हे घरा कित्याक आमकां गोंयकारांकूच कायदे लागता. हे तो उरोंक ना गरिबांक कांयच उरोंक ना कायदो. हा सारकी कन्स्ट्रक्शनां आसा तेंकां कोण कित्याक हात लायना? ती व्हडल्या लोकांची म्हणून हा मिनिस्टरांची म्हणून हात लायना तेंकां. आनी आमचो गरिबांक येवन सतयतात तुमी. आमकांच कायदे लागता गरिबांक. CRZ प्राधिकरणानं अतिक्रमण हटाव पथकाच्या सहाय्यानं मंगळवारी 4 बांधकामं पोलीस आणि दंडाधिकाऱ्यांच्या उपस्थितीत जमीनदोस्त केली. ही बांधकामं जर CRZच्या हद्दीत येत आहेत, तर बाजूची दिल्लीकरांची आणि किनारी पट्ट्यापासून अवघ्या 10 मीटरवर बांधलेल्या परप्रांतीय व्यावसायिकांची बांधकामं का पाडली जात नाहीत असा सवाल हे स्थानिक करतायत. कुळ मुंडकार कायद्याअंतर्गत खटला सुरू असताना इथल्या आजी माजी आमदारांनी जमीन दलालाची भूमिका बजावून ही जमीन बेकायदेशीररित्या दिल्लीतील एका बिल्डरला विकली. आता सरकारी यंत्रणेच्या मदतीनं नीज गोमंतकीयांवर अन्याय करण्यात आल्याचा आरोप होतोय. आम्ही कितें घाटी रे भूमिपुत्र म्हणटा मरे चळवळ भेटीची गोयकार रस्त्यावर बोलले पहिले पै वळच्या. आता इतली घोरां बांदलेली सगळे मायग्रेंट आनी हे आमचे घाटी सगळे आम्ही फाटल्या दिसांनी तेंगे सांगलेले ही घोरां तुम्ही बांदले ती मोडा म्हणून. वोटिंग इलेक्शनाक हेका लागून तेंची घोरां उरले आनी हेची घोरां कोणते अकोलो कायदो. आयज सरकार खंय न्हिदला? आयज धानूक सदांच सांगतालो बीजेपी सरकार म्हणटालो. आयज खंय बोले तुमचे वॉर्ड मेंबर सरपंच आनी मायकलो भोव कानान बेऱ्यापणां करताय. आयकूंक नको. हांगा तेंकां मातशें तरी हेल्प करपाचो. आमी गोंयकार म्हणून आमी घाटी जाले आतां आनी घाटयांक गोंयकार गेले. हे सगळे मेळून हा हे गोंयकारां भूमिपुत्र म्हणून आख्या सगळे गोंयान दुसऱ्या काबार करूंक सोदता आनी हे सगळे गोंय आमचे विकूंक भायर सरल्या. हांगासर इकले हांगासर जायते इलिगलिटी चलता. वड्ड्या सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसतना तिचर घरां बांदिता. ब्लेस फेर्नांडीस मायकल सगळे इनवॉल्व आमच्या गोंयकारांचे रस्त्यार हाडले. आयज आमच्या गोंयकारांक इतले दूख दिसता. आमी हेंचे आवाज आयकना फुडें आमी धांवन येयले. आमच्या गांवचे भाव धांवन येयले. कित्याक आयज तेका फाल्यां म्हाका
इतले हांगासर इलिगलिटी चल्लेली आहा पंचायत मायकल लोबो तुका सांगूंक सोदता पळय काल तुज्याशी न्हेली तुवें जाय जाल्यार तुवें कितें करूंक जातालें आमच्या गांव भयणीक तूं म्हणटा आपल्याक खबर ना एटलिस्ट तेणें तुका येवन तुमचें विचारलें तुका कांयच जायना आनी तूं वटिकांक खंयच्या तोंडान ह्या कळंगूट कॉन्स्टिट्युन्सीन येतलोय. केवळ कांदोळी आणि कळंगूटमध्येच नव्हे तर किनारपट्टी भागातील जमिनी बिल्डर आणि परप्रांतीय धनदांडगे घशात घालतायत. त्याला सरकारी यंत्रणांची असलेली फूस लपून राहिलेली नाही. सरकारनं आणलेलं भूमी अधिकारिता विधेयक घरं कायदेशीर करण्यासाठी 30 वर्षांचा अधिवास गृहीत धरतं. मग 1968 सालापासून राहणाऱ्या नाईक कुटुंबियांचा आवाज सरकारच्या कानापर्यंत पोचत नाही का? पैसेवाल्या परप्रांतीयांना पाठीशी घालताना मूळ गोमंतकीयांना किनारी भागातून हुसकावून लावण्याचं हे षड्यंत्र तर नाही ना, असे अनेक सवाल या निमित्तानं उपस्थित होत आहेत. सरकारनं आणि लोकप्रतिनिधींनी या प्रश्नांची उत्तरं द्यायला हवी. कांदोळीहून उमेश झरमेकरसह सचिन फुटवळकर, गोवन वार्ता लाईव्ह, पणजी.